आमी कोणाक नायट क्लब म्हणटा ताका दिवना लायसन्स पंचायतीक. आतां लुटले तेणें पंचायतीकूय सांगूंक ना, पूण ताणें पुलिशेक सांगलां. आनी हे रिपोर्टाच्या प्रमाणे हांवें आयकलां की सेक्शन 386/420 ऑफ IPC ताका रेजिस्टर केल्या म्हणून. सो पुलीस इज डुईंग एक्शन आनी दे आर डुईंग अ गूड जॉब ऑन दीस मॅटर. सो कितें म्हणूंक सोदता हे जेन्ना ट्युरिस्ट गोंय येतात, गोंय येयले की कलंगूटान तांकां एक क्लब डान्स आनी स्पा अशें वयता आनी तांकां लुटतात. सो कलंगूटाचें नांव खंय ना खंय वारंवार बदनाम जायत आसता. ते एज अ कलंगूट सरपंच हे लोक तरी कलंगूट येता आनी हे सुवातेर वयता, रायट. ते आमकां कशें कळटले एज अ सरपंच? आमकां कांय कळना न्हू खंय प्रोस्टिट्यूशन चलता, कितें चलता. एंड वी आर नॉट केअरटेकर ऑफ दोज थिंग्स. बट एक हांव हें करूंक सोदता की जे हे मनीस न्हू कलंगूटान येता ते कित्याक येता? ताका बायल ना, भुरगीं ना, तेणें आपणाच्या भुरग्यांक बायलेक अशीच रस्त्यार हाडलेले आसा प्रोस्टिट्यूशन करपाक. पूण हो कित्याक येयल्लो भुरगो कलंगूटान? आनी मागीर ते सांगता कितले की कितलेच 44 lakhs तेजें हें केलें 44,000. हो कित्याक येयल्लो कलंगूटान? जोडटाय तो 5 रुपया आनी 40,000 तूं फारीक कोत्ताय तो. So as you say, everyone is responsible for that now. See, in Kalangut, there are a lot of guest houses which are given on rent. आनी तितून कितें जाल्लें आसा, भाड्याक दिल्यार ते हितून ते कितें करता, कसले गेस्ट ते भितर हाडटा. कोणाक भाड्याक घेतल्या ते मे बी भाड्याक कोण घेता फ्रॉम गुजरात, फ्रॉम कर्नाटका, महाराष्ट्रा, बेंगॉल, ओरिसा, हे सगळे मनीस कलंगूटान आसा. आनी हे भाड्याक अबावट 80% गेस्ट हावजीस भाड्याक आसा, रायट. आतां 80% भाड्याक आसा जाल्यार 30% लोकांचेर लिटिगेशन चलता ह्या लोकांशी. आतां 80% कित्याक म्हणटा हांव, 80% तरी तूं सांगूंक वयशी जाल्यार ते फॉर इन्स्टन्स एक गेस्ट हावज आहा 15 रुमाचें, ताका म्हयन्याक जवळ जवळ 60,000 or 80,000 फारीक करचें पडटा ते ओनराक. तो कितें करता, आमचो बेंगॉलाचो ऑर कर्नाटकाचो मनीस, तो एका रुमान 4-5 जाण घालता तितून. आनी कसल्या मनशांक घालता ते तांकांच खबर आसना, कित्याक ओनराक ते आपणाचे पयशे मेळटा. तो ओनर कोण? गोंयकार. सो गुन्यांव कोणाचो? पयलो आमी आमचो गुन्यांव पळोवंक जाय, कोंगटकारांनी आपणाचो गुन्यांव पळोवंक जाय आनी मागीर दुसऱ्याचो गुन्यांव पळोवंक जाय. सर कलंगूटान फाटल्या दिसांनी पळयल्यार जाल्यार काही हॉटेलां जे डान्स क्लब जाल्ले पळय हे इलिगल चलताले म्हणून बंद जाल्ले. पूण हे आतां परत जे स्पान कन्वर्ट जाल्ले आसा आनी अश्यो जे गजाली कंटिन्युअसली जायत आसात, एज अ पंचायत तर्फे परत कितें एक्शन तुमी घेवंक शकता हेचेर वचून? आमी ते सोल स्पा म्हणून किंवा वाड्या तशें चालू जाल्लें आनी आमी रेड मारली तितून विथ द पुलीस. आणि about 20 girls they ran away from that particular premises, and one person was caught in action also, but toy धांवलो तितून पण इंडियन टुरिस्ट. आणि all these girls were from Nepal, नॉर्थ ईस्ट आणि नेपाली आणि तसली. मागीर आमी कितें केलें, आमी ते premises सील केले. आतां सील करपाक आमी पंचायतीनूच ते सील केलें आनी आजून पासून सील आहा. आतां हो ओनर इज फ्रॉम दिल्ली आनी ते दिल्लीन म्हाका आतां लेटर बरयल्या अबावट 4 दीस जाले दॅट ही वॉज नॉट अवेअर दॅट सच अ थिंग वॉज हॅपनिंग इन दॅट प्रमायसीस म्हणून, इवन दो वी हॅव सेंड अ लेटर टू हिम अर्लियर टू दॅट. आतां जो तो ताका एका वर्साक जो तो 8-10 लाख मेळटा, he is not concerned about Goa, no. He is not concerned about Kalangut. He is concerned about his finance, no. And that is what is happening in Kalangut, no. जी लायसन्स दिल्ली आसा ती परत रिवोक करतले तुम्ही? नो, आता कायद्या प्रमाणे आमी करता.
आतां कायदो कितें सांगता एज अ गव्हर्मेंटान नोटिफिकेशन काडलेलें आसा एका स्पाक कितें कितें जाय हेल्थ ऑफिसर ऑर हेल्थ डॉक्टर तेजी आमी आनी एक अफिडेवीट घेतलेले सेपरेट की तो हितून काम करतलो म्हणून तेजी आनी त्या भायर तो कोण चलयता तेजी घेतलेले आमी बिकॉज वी कॅन स्टॉप इट आमी तरी स्टॉप केले डायरेक्टर ऑफ पंचायत ऑर BDO शिंदे वयता आनी एप्रुवल हाडटा आनी आमी ताका फोर्सान दिवचें पडटा. टावट्सा बद्दल जर म्हणत जाल्यार कलंगूटान टावट्स सद्या कशें कितें आहा? टावट आसा इज नॉट अ इशू टावट आसा आनी आमी एक्शन घेता. आतां आमी कितें केलां एक टेम्पो केला इट्स अंडर रिपेर्स तो घेतले आनी आमकां PIN सांगला तुजो तो व्हेकल रेडी जातूच तूं सांग आमपडा आनी आपूण स्वता आपुणूय येतलो म्हणलो हे सगळे टावट्स गँगअप करपाक. So coming days and the doubts will be clear. Everything will be over. पुलिसांक ह्या तर्फे कितें सांगूंक सोदता? समथींग स्ट्रिक्ट एक्शन, स्ट्रिक्ट पेट्रोलिंग एट नायट टायम or something? They are doing the job. I can't force them. No, it is left up to them to decide.